Welcome back to Ingoa News. On Wednesday, Chief Minister Dr. Prabodh Sawant expressed regret over delayed liberation of Goa, stating that 74 freedom fighters would have not been martyred if the Congress-led government at the centre had freed Goa from Portuguese rule in 1947. His remarks reflect the ongoing sentiment of Goan struggle for independence and the sacrifice made by its people. बसवराज हुडगी हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार मूळ कर्नाटकांतले. खरे बरेचशे फावटी आमकां दिसता की गोंय मुक्ती हय आमकां जरी म्हणटा की आमी पोर्तुगीजांतल्या जुलमी राजवटींतल्यान विजय ऑपरेशनांतल्यान आमकां विजय मेळ्ळा, बट हे विजय ऑपरेशन जावपाक चक्क 14 वर्सां लागली. म्हणजे तेन्ना आशिल्ल्या त्या काँग्रेसच्या सरकाराक गोंय मुक्त करपा खातीर आनी विजय ऑपरेशन घडोवपा खातीर जर पार कोणी पाडलें आसत जाल्यार ह्या 74 हुतात्म्यांनी, ज्यांच्यांनी कंटिन्युअसली आमी पळयता की 1947 पासून भारत मुक्त जालो, पण गोंय मुक्त जावचें म्हणून 74 बलिदान दिवचें पडलें. खरें म्हणजे तेन्नाच्या सरकाराक हे जर 1947 जर आमकां मुक्ती मेळिल्ली जाल्यार हे 74 हुतात्मे जावचे नाशिल्ले. म्हणजे हे जर जावपा खातीर तांकां हुतात्मे जावन आमकां तब्बल 14 वर्सांनी म्हणजे तेन्नाचें विजय ऑपरेशन घडोवन हाडचें पडलें.